like, subscribe, and get notified. MMC Chairperson Girish Borkar visited the vegetable market along with staff on tour-day and cleared encroachments on roads. He told the vendors that a white line would be drawn to show the maximum space limit to keep trace. He said he frustrated with the behavior of the migrant vendors. तुमका तुमच्या दोळ्यान तुम्ही पळयता आमी आपयता तुमका तुम्ही हे व्हिडिओ काढता तुम्ही टीव्हीर घालता हां पण आमी थकले येवन सांगून काय न्हू सगळ्यात धंदे करपाचो आमी तांकां सांगला धंद्याच्या आमी आड येना पूण शिस्त दवरा तुम्ही रावता अशें ते लोकांक त्रास जाता तुमच्याच फुडें एकट्या लोकांक म्हटलें पळय तुमी आतां केलें पूण हें सुदारना म्हणून कित्याक सुदारपा न्हय हे हांव चडशे आवटसायडर गोंयचे भायले लोक आहे पयलींच आसा आमकां प्रॉब्लेम काय ना म्हणटा हांव कळ्ळें तुका धंदो करा पूण मर्यादीन करा अरे हाडटा 4-4-5 जागो उरतात हेचो 2 फुटाचो जागो उरता चलतले कसं आता आमी येयले ते प्लास्टीक लायता प्लास्टीक लावन सगळे घाण करून उडयला ते प्लास्टीक आमी सगळें कट केला आमी ताका लास्ट म्हणलें प्लास्टीक लावप ना म्हटलें पावसान एक लायता ओके बाबा पावस पडटा म्हणून लायता म्हणून पूण एवरी टायम लायता पावसान मागीर म्हणटलें वत लागता म्हणून म्हणलें हेंचें कशें हेंकां न्ही हें ना नो एंडींग ना तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी प्लास्टीक पिनलेलें आहा आनी सांगलां प्लास्टीक खंयच आसचें ना म्हणून प्लास्टीक आनी तांकां आमी सांगलेलें डोंट ट्रे दवर म्हणून पूण सुदारपाचें नांव काडना तेंच्यांनी आमकां मागणी सांगलेली आमकां हांगा टॉयलेट ना टॉयलेटें काम चालू आहा फाटल्यान पळय हेंच्या फाटल्यान चालू आहा आं म्हटल्यार जेन्ना आमी हांकां सगळे सोय दिता जाल्यार हे आमकां हे कायदो पाळना हांगा हेचे हांवें आमकां एटीओक आपयला सांगलेलो एटीओक सांगलेलें ते आयज कोण ना पूण तेंच्यांनी हांगा येवन तेंच्यांनी पळोवपाचें हांव आतां स्पेशल येयला कित्याक आमकां लोकांचे कॉल येता आमकां सिनियर सिटीजनांक कॉल येता हांगा त्रास जाता लोकांक हांगा चलोन येवपाक कोण जागो ना गाडी जाल्यार गाडी घेवपाक मेळना हां सो आपणाक जाय तशें केलें हेंच्यांनी म्हणून आतां आमी खुपून घेवचें ना तांकां आतां हांवें लायन मारपाक लायल्या 2 ट्रेच्या भायर येत ताची ट्रेत उखलपाची आनी हे दखल हेंच्यांनी आमचे EMI कोण आसा भोंवता तेंच्यांनी घेवपाक जाय जे आमचे हांगा मार्केट इन्स्पेक्टर आसा तेंच्यांनी पळोवपाक जाय एवरी टायम आमी येयले आनी बोवाळ जाले आनी धांवले म्हूण जायना कित्याक तांकां पयलींसून कोण येयल्ल्या कोण काय करता म्हणून म्युनिसिपालिटी अशी येता भियेता आनी धांवता म्हणून आनी परत तेंच जाता पूण आतां जावपा ना पूण आमी तांकां सांगलां तितलें आमी कामां केल्या तांकां कितें कितें जाय तें तांकां मार्केटान तें आमी केलां टॉयलेटीचो फॅसिलिटी केल्या तांकां ते मदलो ते खांबो काडपाक तें सांगलेलें आसा पूण तांकां सांगलें तुमी आयका तेंच्यांनी 1 ट्रेचें सांगलेलें तेंचे 2 सांगलें म्हाका चल 2 ट्रे दवरा पूण ते 2चे 5 करता म्हणून आयज तुमकां आपयला कित्याक बाबा तुमकां कळपाक जाय बाबा आमी आमचे कडसून प्रयत्न करता पूण हे खंय तरी आमकां आमच्या हेतून हें घेयना आमकां कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणून आतां तरी तेंच्यांनी कॉन्फिडन्स घेवचें कित्याक आमी आतां स्ट्रीक आहा आनी आमी तुमचें सामान आमकां व्हरपाचें तुमी प्रसंग हाडूं नाका आमी तर सामान येयलें जाल्यार आमी दिवपा ना इतलेंच सांगता आनी काय सांगता चॅकींग खातीर आमचे मनीस भोंवतात आमचे मनीस भोंवन कितें करता तें म्हाका खबर ना कळ्ळें न्हू लास्टाक ब्लेम कितें जाता कावन्सिलराचेर येता आनी चेअरपर्सन येता हां पूण तेंचें काम तेंची ड्युटी तेंच्यांनी पळोवपाक जाय तांकां सांजे 8 मेरेन आसा ड्युटी ती शिफ्ट वायज आसा म्हण तेंच्यांनी पळोवपाक जाय आमी परत येवन कितें पळयतले आमी येतले परत एक्शन जातली एक्शन जाता तांकांय थोड्यांक त्रास जाता थोडे बरे आसा पूण थोड्यांक कितें बरें आसता तांकां हेंच्या खातीर तेंचेंय नांव हें जाता पिड्ड्यार जाता पूण हें खंय तरी बंद जावपाक जाय बाबा तुमकां देवान दिलां इतलें बरें धंदो करपाक ते तुमी करता इतलीं वर्सां पूण बरो करा प्रमाण करा लोकांक त्रास दिवं नाका म्हणटा Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.